व्हेजिटेबल ग्रोवर आसा तेंच्या खातीर बायोडायवर्सिटी बोर्डान आनी आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंडा स्किमी आनी कोल्ड स्टोरेज हांगा फेसिलिटी आमी ऑलरेडी चालू केल्या, ती थोड्या दिसांनी आमी इनॉग्रेट करतले. एक गोश्ट आसा की आज जरी एमआरएफ शेड आमी ओपन फॉर हायकोर्ट डायरेक्टिव्स आमी हो प्रश्न केल्लोच आसा, पूण म्हाका ही पंचायत कितलींच वर्सां आमी निवळसाण दवरतले. विनंती करता की सेग्रिगेट करपाचो हो मुद्दो आसा. जेन्ना हांवें मुद्दो घेतलो तेन्ना सेग्रिगेशन नाशिल्लें. 2016-17 जेन्ना एमआरएफ म्हणजे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट रुल्स जाल्ले सेंट्रलाचे आनी तितून भितर इम्प्लिमेंट करपाक जाय हो विशय येयल्लो तेन्ना हे सॉलिड सेग्रिगेट करपाक थोडे सेग्रिगेट कित्याक करपाक जाय, घरा कडेन जेन्ना सेग्रिगेट करता ओलो कचरो आनी सुको कचरो दोन भागांनी. म्हाका दिसता हांवें 3 वर्सां 4 वर्सां पयलीं हांवें स्वता 2-2 दिनां एक एक घरां दिल्लीं आसा. सो हो दिना जेन्ना करता लोकांनी मातशें आपूण चिंता काम करता ते सेग्रिगेट करपाक व्हडलोसो त्रास पडना, स्वताक पडना, कित्याक आपूण भायर उडयतना घरा कडेन दवरपाक येता, डेली व्हरपाक येता. सपोज जर घरा कडेन ना जाल्यार हांवें तुमकां सांगलें दांड्यार, कित्याक कुत्रे आनी बाकी जनावरां जायना, पूण एक दांड्यार वयर बांदून डस्टबीन दवरलें जाल्यार आमचे मनीस व्हरून व्हरता. ही सगळी सुविधा आमी करतना सेग्रिगेशन हें म्हाका रुजार बाब तुमकां सांगता, सेग्रिगेशन आमकां तशें करपाक जाय ते भशेन करना. हांव रिक्वेस्ट करता सगळे आमचे आसोडल्या भाव भयणीक आनी आमचे भाव भयणीक की सेग्रिगेशन is a must आनी डिस्पोजल सारको जाता. आनी ना हें जर सारकें आमी केलें जाल्यार जशें सेग्रिगेशन हांव पयर स्टेटमेंट केलो, सेग्रिगेशन आमी घरा कडेन केलें जाल्यार दुसरे लोकांक आमचे गांवान परतून हात घालून सेग्रिगेट करपाची गरज आसना. लोकांनी दिसता म्हाका सगळ्यांनी आपणाची 2 बकिटां दिल्लीं आसा तितून ओलो सुको केलो ते लोक तशें व्हरता. सो हे भशेन तुमी लक्ष घालून विनंती करता आनी परतून एकदां एमआरएफ शेड ओपन केली आनी हेजे लाभ लोकांक मेळतलो. पूण कुंचड्यार व्हडलो आमी प्लांट इनोवेशन करूं ना, तेजे ट्रायल लास्ट 15-20 दीस चालू आसा, बरो तितून आमकां लाभ मेळिल्लो आसा आनी तेजे भाशेन ही जर हांगा हेचेर करपाक मेळता, कित्याक इतली बारीक पंचायत आनी एका फंड व्हडलोसो ना आनी कलेक्शन जे जाता जे टॅक्स बी खूब कमी वर्सां म्हाका दिसता हार्डली कितले जाता, not even 4 lakhs 5 lakh rupees वर्साक. सो म्हाका दिसता हेजेर खंय तरी आमकां सगळ्यांक लक्ष घालूंक पडटलें, आमकां कोणाचो टॅक्स टॅक्स वाडोवपाचो आनी जर कशें हें बरें जावपाक जाय आमी लक्ष परतून एकदां जमलेल्याक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.